कांयच उलोवंक ना. आमी सांगलें आमचो दोंगर आमकां जायो म्हणून सांगलो. तुमी वग्गी अशें तशें हें खंयचे ही म्हातारी आयकू हें पयस जिखतली, ही म्हातारी कितलीं 10 वर्सां जगतली अशें तशें सगळें म्हटलें. आनी आमी तें सगळें आयकोन घेतलें. आमी तुका परतो कसलोच शब्द दिलो ना. कित्याक तूं तिको आयल्यार हो न्हू मंत्री न्हू म्हणून तुका आमी आडच्या फाटल्यान कांयच सांगलें ना. आनी वयल्यान तूं आमची आतां आमचेर परती बगलाटां घालता. लास्टाक तुका मागीर सांगलें कारणां एकूच तुका सांगलें कितें आमचो दोंगर आमकां जायो. आमकां आनीक तुगेल्या कांय नाका. तुवें आमकां सांगलें कितें आहा तें तांकां दिवया. इतलीं वर्सां ती जगतली खातली इतल्यान तांकां कितें दिवया निभोवया करुया सगळें तुवें सांगलें. म्हणून हें सगळेंच कर्म तुजें आयकोन लास्टाक मागीर सांगलें कारणां आमकां हें तें कांय नाका. आमकां लास्टाक आमचो दोंगरूच जायो. तें आमचें म्हत्व आमचे फुडले पिळगेचे राखण ती अशें म्हणून हांवें मागीर सांगलें ताका येताना तेवूय बी. त्या मदीं आमी कांय उलोवना. तुवें सांगलें तेंच आमकां शॉक बसली. ही आनीक 10 वर्सां जगता. 10 वर्सां जगो नाल्यार कितलीं जगो आमी वर्सां. आमची वर्सां तुजे कडेन दिवंक ना. तुज्या बापायक म्हटल्यार आमकां तुका राग येवचो नासलो. तुज्या आवय बापायक म्हटल्यार तुकाय बी राग येतालो. पूण आमी म्हणोंक ना कित्याक तुजो बापूय म्हणजे आमचो बी बापूय अशें आमकां दिसता. त्या जाग्यार म्हणोंक जायना म्हणून आमी कांयच ताका म्हणोंक ना. आतां तूं म्हणटा मतां घालिना कोणाक. आतां कितलींशींच वर्सां आमी BJPक मतां घालता. आनी ही सरपंच आमकां सांगोन दिता BJPक घाला BJPक घाला BJPक घाला. तर तुमी BJPक मतां आतां घालूना म्हणटा. केन्नाच्या वर्सां घालूना. कोण सांगा तुका घालिनासतना तुमी निवडोन ये. आं घालिनासतना तुमी निवडोन ये. बेश्टे तूं मतां घालता म्हणून निवडोन ये तुमी. आनी वयल्यान हो आरोप तुमी आमचेर लायता. आरोप तुमी आमचेर लायलो म्हणून कांय जायना. आयज बसलेली सत्याक सायबीण हांगा शांतादुर्गा बसलेली आहा ह्या थळान आनी त्याच थळान आमी बसलेली आहा. तेन्ना आमचें हें आमी खोटें उलयलें म्हणून सांगता पळय न्हू तें तुमी हे घाटी तळार येवन तुमी सगळ्यांनी सांगचें. हे उलयता तितल्यांनी येवंक ना. हें ते हांगा थंय रावन उलयलें म्हणून जायना. तेच घाटीकुना सगळ्यांनी उलयलां तितल्यांनी येवंक जाये. आनी आमी बी तितकोय लोक हे घाटीकुना येतलो तशेंच तुमी येवंक जाये. तुमी म्हणून सुटचें ना. जायें जायें तें उलोव नाका आनी हें करूं नाका. म्हाका हरशीं म्हणून कोण ना. हांव एकटेंच. म्हाका तुमी मारल्यारूय जाता जगल्यारूय जाता खाल्ल्यारूय जाता. हो प्रश्न म्हाजो. तेन्ना म्हाजो दोंगर हो म्हाकाच जायो. त्या शिवाय आमी सोडचें ना. हें आमीचो दोंगर हो आमकांच जायो. तें कितें आहा तें आमच्या हेज्या फुडले भुरगे उलयता. तुमी आतां कांय म्हणना तिका जाणटे कांय म्हणना म्हणटा न्हू म्हणून हांवें 5 उतरां उलयलीं आनी हांव आतां सोंपयतां अशें.